ऑलरेडी लोकांनी कितें जाला, कोवीड टायमाचेर एडवांटेज घेतले आनी कोवीड टायमाचेर जेन्ना सगळें बंद आहलें तेन्ना सगळ्यांनी आपण आपूण खंय तरी धंदो सुरू करपा खातीर बसली, कळ्ळें न्हू? म्हण ती समजता की हें आपणाचें म्हणून. जेन्ना ही 4-5 वर्सांचे कोण आसा, तेंच्यांनी हांगा आमी काडच्या पयलीं तेंच्यांनी खाली करपाचें. हे जे आमचे ट्रेडिशनल आसा, जी 30-40 वर्सां ते करता, तेंचो खरो हक्क आसा तांकां बसपाचें. बाकीचे कोण रस्त्यार बसता तांकां आमी काडटले. तांकां टोटल आमी सोय करून दिलेली आसा. थंयसर तुका टॉयलेट आसा, मागीर फॅन आसा, लायट आसा, पावसाचें टेंशन ना. हांगा जे सगळीं लायतात तांकां त्रास जाता. हो त्रास खंय तरी सुटावो जावपाक जाय म्हणून आमी सगळी तयारी केलेली आसा. तेंच्यांनी बरें खुशयेन वचपाचें. मागीर आमचें शेनवारा जेन्ना ओपनींग जालें तेन्ना वयर फर्स्ट फ्लोराचेर आमी एक ट्रेडिशनल जे आमचे फ्रूट आनी वेजिटेबल वेंडर आसलेले, ते मार्केटा सकयल बसताले, तांकां आमी तें प्रोविजन केलां आनी तांकां आयज सांगपाक येयला, बाबा, फाल्यांच्यान तुमी थंयसर सगळ्यांनी शिफ्ट जावपाचें, कळ्ळें न्हू? थोडीं भिता कित्याक तेंचेय सारकें, कित्याक हांगा कोण कोण रस्त्यार येवन बसता आनी फ्रूट विकता आनी मागीर ती म्हणटा आमकां गिरायक येतलें. आमची गोंयकारां, हांवें तांकां प्रॉमीस केलां, आमदाराचें नांव सांगलां हांवें, बाब दाजी सालकारान तांकां सपोर्ट करतलो म्हणून. ही जी कोण इनलिगल आमचे फ्रूट विकता हांगा आसा शॉपार, ती खंय तरी शिफ्ट करपाची, कित्याक ती भिता बाबा आमकां गिरायक जावचें ना. हांव तुमच्या हितूनसून तुमकांय सांगता, आमच्या गोंयकारांक, आमच्या वास्कोकारांक, मुरगांवकारांक, बाबा, आमचे जेन्ना फीश मार्केट ओपन जाला, लोकांनी थंय येवचें, नुस्तें घेवचें आनी फर्स्ट क्लास चडोवन फ्रुट्सूय घेवचें. कित्याक तांकां खंय तरी भंय दिसता, बाबा, लोक रस्त्यार लोक तांकांच गिरायक घालता म्हणून. तशें कांय जावपा ना. आमी लोकांनी आमकां सांगलां, बाबा, हें मार्केट मातशें बेगीन करा आनी हांगाचे ते आमचे गाडयो बिडयो लावपाक मेळटा, ते खंय तरी सारकें लावपाक मेळना. सालगांवकर कंपनी आहा, तेंच्या एम्प्लॉईंक प्रॉब्लम जाता, पूण तेंच्यांनी खंय तरी पासियेंस काडलें आनी 2-2.5 वर्सां हे तुमकां सपोर्ट केलो. पूण आतां मार्केट रेडी जाला. हांव इतलेंच सांगता, सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. जे जे कोणा कडेन लायसन आसा आनी खंय खंय तर सिटींग अरेंजमेंट जाता जाल्यार आमी चिंतला सगळे जे आसा सगळ्यांक बरोबर बसयतले म्हणून. म्हणजे कोणूच रस्त्यार कोण बसचो ना म्हणून. आमची दोन मार्केटां आसा आनी एक मार्केट आमचें पोन्नें तें फीश मार्केट आसा, तें बरें आसा, पूण ते लोक खंय भायर बसता. पूण सगळेच जेन्ना भितर गेले जाल्यार तीय दिसता पळय, तीय भितर वयतली. पूण तेंच्या मनान एकूच भंय आसतलो, बाबा, कोण भायर बसपाक जायना, तेंच्या सारकें कोण भायर बसलो आनी वयर कोण चडपाना म्हणून. पूण आमी आमचे मुन्सिपालिटीसून सगळो प्रयत्न केला. आमच्या एमआयक सांगला, चीफ ऑफिसर सांगला, इवन काल आमच्या युडी मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरांनी सांगला, जी कोण भायर बसतात तांकां तुमी प्रोविजन करून तांकां खंय तरी भितर दवरा म्हणून.